हांगा आयिल्ल्या सगळ्या पत्रकार बांधवांक गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियन तर्फे हांव स्वागत करता. आतां जशें आमचे बाब प्रेसिडेंट सुनील सिग्नापूरकार हाणें सांगिल्लें की मातशें नाका हें करून सो आमचे प्रेसिडेंट बाब सुनील सिग्नापूरकार हाणें जशें सांगलां तशें आमी डेलिगेशन घेवन गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियनाचे चीफ मिनिस्टर जो PWD मिनिस्टरूय आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तांचे कडेन आमी तांकां वचून मेळिल्ले आनी आमचे जे डिमांड्स आसा कित्याक हाज्या पयलीं आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर बाब उत्तम पार्सेकार हाकाय मेळिल्ले आनी ताजे कडेन आमी डिमांड आमचे कॉन्ट्रॅक्टरांचे दवरिल्ले आनी तांणी ताज्यातले खुबशे डिमांड जे आसा तांकां जे शक्य जाता ते तांणी फुलफील केल्ले आसा आनी जे उरिल्ले जे गव्हर्मेंट लेवलार आशिल्ले ते आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी वचून डिटेल एक्सप्लेन केले आनी एक ऐतिहासीक पावल एक हिस्टॉरिकल स्टेप हे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी PWD मिनिस्टर जे खातें ताजे कडेन आसा हाणें घेतिल्लें आसा आनी आमी युनियना तर्फे तांकां तांचें अभिनंदनूय करता अशें ऐतिहासीक पावल उखल्ल्या बद्दल आनी आमी तांकां तांचे आभारूय मानता. आमी पर्सनली वचून तांचे आभार मानतले पूण हे एक पब्लिकली आमी तुमच्या थ्रू तांचे आभार मानूंक सोदता. हे जे सर्क्युलर आसा कित्याक खुबश्या गोंयकारांकूय कळूंक जाय हे फक्त कॉन्ट्रॅक्टरा पुरते मर्यादीत नाशिल्लें तर हे जे टॅक्स पेयर्स आसा गव्हर्मेंट एक्सचेकर जे आमी म्हणटा ताका लॉस जाय सारकें हे सर्क्युलर आशिल्लें. हे 2001 पासून चालू आसा आनी मदीं 2005 हे फाटीं घेतिल्ले पूण 2007 परत ते सर्क्युलर लागू केले. एक्चुअली दीस सर्क्युलर इटसेल्फ इज इलिगल आनी हे हांव तुमकां एक सांगता. स्वता जो तेन्नाचो सेक्रेटरी विजिलन्स आशिल्लो ताणें स्वता नोटिंग्सान बरयलां की कशा तरेन हे इलिगल ते. तरी आसतना हे सर्क्युलर कित्येक वर्सां चालू आशिल्ले. जवळ जवळ 17 वर्सांनी खंयच्या तरी मिनिस्टरान डेरिंग केलें धाडस दाखयलें हे सर्क्युलर फाटीं घेवपाचें आनी ताका लागून आमी हाका ऐतिहासीक निर्णय मुख्यमंत्र्याचो हांव म्हणटा. कारण हे जे सर्क्युलर्स जे फाटीं घेतला आतां जे घेतला 26/5/2025 आतां ते फाटीं घेतिल्ले आसा. आतां टेंडर प्रोसेसिंगान कितें जातालें जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर प्रोसेसिंगान पार्टिसिपेट करताले तेन्ना एक तांणी स्लॅब केल्लो. टेंडर म्हणजे कितें की कमीत कमी जितले वचूंक मेळटा आनी जितलो फायदो गव्हर्मेंटाक जाता तितलो गव्हर्मेंटाक मेळूंक जाय म्हणजे लोकांचे पयशे वेस्ट जावंक जायना म्हणून हे टेंडर प्रोसेसिंग आसता. एनी टायप ऑफ टेंडर इज फ्लोटेड की बाबा ताजो फायदो गव्हर्मेंटाक जावंक जाय आनी लोकांचे पयशे वाट लागचे न्ही ताज्या खातीर ते टेंडरींग सिस्टम केल्लें आसा. आनी टेंडरान असो प्रोसेस आसता की तुका जाय तशी तूं लो वचूंक शकता. म्हणजे एक एस्टिमेटेड कॉस्ट आसता गव्हर्मेंटाची. सपोज 10 लाख कॉस्ट आसा गव्हर्मेंटाची एका कामाची जाल्यार जर कॉन्ट्रॅक्टराक फिजिबल दिसता की ताका फायदो जाता पूण तो तें काम 8 लाखान करूंक शकता जाल्यार ताका ती मुभा आसूंक जाय 8 लाखान करपाची 7 लाखान करपाची आनी वयलो जो 2-3 लाख फायदो आसा तो गव्हर्मेंटाक मेळटा. एक एग्जाम्पल हांव सांगता. पूण आतां कितें जातालें ते जे सकयल येवपाची लिमीट आशिल्ली जे सकयल बिलो आमी म्हणटा बिलो वचपाची जी लिमीट आशिल्ली ती गव्हर्मेंटान 20% सेट केल्ली. 20%च्या सकयल येवंक मेळना. म्हणून हाका लागून जातालें अशें की कॉन्ट्रॅक्टर जर सकयल कोण बिलो येता जाल्यार सगळ्यांक 20%टार येवचें पडटालें आनी ते आयिल्ल्या कारणान फेवरेटिजम वाडप. म्हणजे 20% येतकच तो अधिकार मागीर कोणाक वतालो एक तर कन्सर्न ईक वतालो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी ताच्या वयर मागीर बाकीचो मिनिस्टर आसा ताका वतालो आनी मिनिस्टर किंवा ई हो डिसायड करतालो की कोणाक काम मेळचें. आनी हातून कितें जातालें की फेवरेटिजमूय वाडटाली आनी करप्शनाकूय चान्स मेळटालो. आनी अशी सिस्टम म्हणजे जातून करप्शन वाडटालें जातून फेवरेटिजम जातालें अशी सिस्टम PWD मिनिस्टरान बंद करप टू एलिमिनेट करप्शन. दीस इज अ स्टेप टू एलिमिनेट करप्शन. म्हणून हे सारको आमी ऐतिहासीक निर्णय हाज्या खातीर म्हणटा. हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता की तेन्नाचो जो सेक्रेटरी आशिल्लो विजिलन्स म्हणजे 2005ची गजाली 27 जुलय 2005 आनी तेन्ना सेक्रेटरी आशिल्लो अश्वनी कुमार हो सेक्रेटरी आशिल्लो विजिलन्स.
ताणें हे वर्षी फूल व्हडले फायंडिंग्स बरयला, पूण तातूंतले हांवें हायलायट केल्या ते वाचून दाखयता. ताणें बरयलां की द फिनान्शियल propriety demands that money should be spent carefully as if it is personal expenditure. म्हणजे तो म्हणटा स्वताच्या बोल्सांतले पयशे आशिल्ल्या सारके गव्हर्मेंट पयशे खर्च करूंक जाय, आनी हे कोणूच अमान्य करूंक शकना. कित्याक जे गव्हर्मेंट पयशे आसा ते गव्हर्मेंटान लोकांचे जे पयशे आहा ते स्वताच्या पॉकेटांतले जशे खर्च करतात त्या पद्दतीन करूंक जाय अशें ताणें पयलोच बरयला. आनी बरयला इट इज हायली इलॉजिकल टू पुट अ फ्लोर लिमीट below which the tenders cannot be allowed to go. तो हांव म्हणटा ते ताणें बरयला की इलॉजिकल जाता की फ्लोर लिमीट दवरप ताका की 20%च तूं सकयल वचूंक शकता. दीस लिमीट कॅनॉट बी पूट ताणें बरयला. सो दीस इज वर्किंग अगेन्स्ट पब्लीक एक्सचेकर. It is in interest of the government that there is a competition among suppliers and prices come down to the level as low as possible in the open market situation. म्हणजे तो म्हणटा की जितले लो वचूंक शकता एक कॉन्ट्रॅक्टर तितले तांकां वचूनी. एक फेअर कॉम्पिटिशन जावंक जाय. कित्याक 20% समज भार घालत जाल्यार थंय कॉम्पिटिशन जायना. थंय कोण फेवरेट जे कोणाचे आसा, खंयचे MLAचे आसत, खंयच्या मिनिस्टरांचे आसत किंवा खंयचे इंजिनियराचे फेवरेट आसत, तांकां थंय प्रोत्साहन मेळटा, तांकां सगळीं कामां मेळटा आनी ते फक्त 20%च बिलो करता आनी आपूण कामां घेता. ताज्या सकयल जर कोण करपी आसा ताका घेवंक मेळना किंवा हाच्या खातीर कामाचेरूय परिणाम जाता. दुसऱ्या ताणें बरयलां देर इज नो सच प्रॅक्टीस. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ताणें बरयलां देर इज नो सच प्रॅक्टीस इन CPWD म्हणजे सेंट्रल PWD मॅन्युअल जो आसता, जो लॉ आसा, जो एक्ट आसा ताज्या प्रमाणे अशें म्हणटा तो खंयच ना त्या कायद्यान की हें करूंक मेळटा. एंड इट इज इनोव्हेशन म्हणटा तो. म्हणजे तुमी लक्षात घ्या तो कितें म्हणटा. इट इज इनोव्हेशन डन इन PWD ऑफ गोवा म्हणटा. And has in fact been compromised in spite of operation of 20% circular. PWD would find more than one example of this kind. So तो म्हणटा अशी एक्झाम्पलां खूब आसा की तुमी 20% रेस्ट्रिक्ट करून सुद्धा क्वॉलिटी मेंटेन जायना. आनी फुडें ताणें म्हणिल्लें आसा की जे इंजिनियर आसा तांचें काम आसता टू मेंटेन क्वॉलिटी. कित्याक इतले जे इंजिनियर आसा आनी जांकां गव्हर्मेंट म्हणजे प्रत्येक पब्लिकाच्या टॅक्सांतलो जांकां पेमेंट सॅलरी म्हणून पयशे मेळटा ते प्रत्येक जे इंजिनियर आसा ते क्वॉलिटी कंट्रोलाक जबाबदार आसता. सो दीस इज वर्क ऑफ दॅट इंजिनियर्स टू मेंटेन द क्वॉलिटी अशें तो हातूंत म्हणटा जे फायंडिंग्स ताणें केल्ले. आनी ताज्या प्रमाणे चीफ मिनिस्टरानूय ते मान्य केल्लें आसा आनी तांणी ह्या बाबतींत एक बरें अशें पावल उखलिल्लें आसा. त्याच बरोबर आमचे प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर बाबुत्तम पार्सेकार होय हातून इन्स्ट्रुमेंटल आसा. तांकांय ते मान्य जाल्ले आसा म्हणून तांणी आनी खुबशे आमी जर पळयत जाल्यार हातून सुद्दां जे हांवें RTI अंडर घेतिल्ले डॉक्युमेंट्स तातूंत सुद्दां हांवें पळयलां की पयलीं सुद्दां खुबशे चीफ इंजिनियर जे आसा तांणी हे गव्हर्मेंटा कडेन प्रपोजल घाल्ले की हे सर्क्युलर इलिगल आसा, इलॉजिकल आसा. इट इज अगेन्स्ट एथिक्स एंड प्रिंसिपल्स ऑफ बिझनस ऑफ एनी टेंडरिंग प्रोसेस. सो ते फाटीं घेवचे. पूण गव्हर्मेंट लेवलार ते कित्या तरी कारणां खातीर फाटीं घेवंक ना. पूण आज 17 वर्सांनी हे सर्क्युलर फाटीं घेतला आनी खूब जाण प्रयत्न करतले की परत हे सर्क्युलर रिइन्स्टेट करचे. म्हणून हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता आनी आमकां विश्वासूय आसा की येदी व्हडली स्टेप जे ताणें घेतल्या टू एलिमिनेट करप्शन तो तातूंत खंयच माघार घेवचो ना. आनी एज अ PWD मिनिस्टर आमी परत एकदां ताका धन्यवाद म्हणटा आनी ताजे आभारी आसा.